जेजून मांडे सड करुणान मोगाच्यानो स म्हळ्यार अपूर्ण उणेपण जुदेवांच्या सुद्दाचारा प्रमाणे 7 कंप्लीट नंबर. पूण जेजून आनी एक मांडो हाडा म्हूण सांगूंक ना. सोत्तू पुरो म्हणालो तातूंत बरा. आनी मोगाच्यानो एक उडास स्टोरी जंय हें वाचप आमी हर एक पटी वाचता आसतना पयले पटी वाचले बरी आमी आयकूंक जाय. हें आमकां चड पटी सवयर पडल्या काना नेगारान गे तें आमकां गोत्त आसा ना. वायन प्रमुख न्ही मोगाच्यानो, वायन केल्लो प्रमुख. जेजू थंयसर प्रमुख स्थान घेता आनी मोरी माय तिची एक विनवणी ती आसली देखून देवाच्या सांगातपणांत पळयन कितें उणेपण आसा जेजून थंयसर भरती केलें हें समजल्ल्या वेळार सगळें कुटुंबान समाज जाता. सगळें कुटुंबान समाज जाता. आज आमी हर एकल्यांनी म्हणा जंय देवा इल्लें उणें पडलां. तोवळ भरती जाता. आज तुमी लग्न जावंक येतात कंडी जावनी तुमी संपूर्ण न्ही मोगाच्यान उणेपण आसा जायतें आसा. हांव थोडो वेळ बसून चिंतना म्हाका दिसता म्हजें तें काय कितलें उणेपण कितलें भरती जालां इल्लेशें तरी आनी जायतें आसा उणेपण आसा. हरये पटी देवा कांय इल्लें उणेपण आसा म्हूण सांगल्या वेळार सर्वेस्पर देव भरती करता. देवाच्या सांगातपणांतलें हें पयलीं तांणी प्रारंभ केलें आनी कंडी जावनी त्या कुटुंब संतोश पावलें आसतलें. देखून तुमच्या कुटुंबांत जेजू आनी मोरी सांगात आसल्या वेळार हें पयलीं मुखार वेता. मुखार येता आसतना थोड्यो गरजेच्यो संगती मात्र मतीन दवरल्यार पुरो. कंत करनाकात तुमी. आज सांजेचें कार्य अपुर्बायण जातलें कित्याक हांवें दनपारांत तें जनरेटर पुरो आयलां हॉला कडचें. हांव गेल्लो तें दनपारां आज एक कुंभार पुरो आसलो थंय आमच्या संबंदा पैकी. सगळी तयारी तांणी केल्या कितेंच उणेपण आसचें ना. कॅटरिंगाचें न्ही कांय 25 पटी मीठ पळयलें आसतलें. कांय कंत करनाकात. तें सगळें ते सारकें करता ते. आमी इल्ली अत्मीक तयारी करची आनी वचून तुमी कदेलार बसचें तितलेंच बाकीचें पुरा बाकीचीं करतात. एक 3 संगती मतीन दवरच्यो. थोडे पटी काजारा उपरांत ये दोळू दिसानातले काजारा उपरांत दिसता. देखून तो मळयाळी कवी कुंजुनी मास्टर म्हणटा कल्याण जिविततले कण्ण पाडिल्ल्या पर्ताविने काद पाडिल्ल्या पारियाक एन्नाल जीवितम कांतमाव इल्लेंगिल पुंदमाव. अर्थ इतलोच काजार जाल्या उपरांत संपूर्ण न्ही काजारा उपरांत न्हवऱ्याक दोळे इल्ले उणे दिसा जाय खंय तो म्हणटा कवी नावार्थीक मनीस. आनी व्हंकलेक कान इल्ले उणे आयका जाय खंय संपूर्ण न्ही पुरो आयकना जाल्यार भारी कश्ट. इल्लेशें उणें दिसचें आनी इल्लें उणें आयकोचें तो वळ तो म्हणटा तो वळ जिवितम कांतमाव म्हळ्यार आयस्कांता. आयस्कांता मॅग्नेट इल्लेंगेल कुंदमाव. कुंदा म्हळ्यार बिल्लू बाणा. बाणाक कुंदमाव म्हणटात. कुंदा हें कांता हें उडास दवरचें. हे दोळ दिसानातलें हांगाची मलगडी कंडी जावन येवपतली. लग्ना पयलें येदो व्हडलो शेटो आहलो काजार उपरांत ती दीश जाली शेंडी मुस्सना गोत्ता आसा. मस्त दिसता तशें कित्याक म्हळ्यार काजारा दिसा जायती तयारी कर कितें बरें करता आमी. काजारा दिसा आसली तीच सोबाय कित्याक म्हळ्यार हें मेकअप आसा आमचे वयर हर एकल्याच्या चले जावन ती चलयो. थोडे गुणी तशेंच थोडे अवगुण मागीर दिसतात. देखून कांय कंत करनाकात. तुमकां थोडे पटी बगोवंक पुरो हांवें कांय सूख विसवण केली गी म्हाका कांय दुसरी वकाल मेळटा न्हवरो मेळटो गी खंडीत ना. हे सर्वेस्परान येवजिलां तुमकां दोगांयकी जोगतो सांगात सांगातीन उत्पत्ती ग्रंथ 2 अध्याय ओळ 18 मोरता म्हणसर विसरचे नाका. परतून परतून काण्ण वाचा अंडरलायन घालून खंय कडेन बरोवन दवर आलतारी सकयल हांव तुमकां जोगतो सांगात सांगातीन दितां. आलतारी मुखारच बरोवन घालचें बरें ल्हानशें एका अक्षरांनी सदांय पळोवंक कांयच ना. सूख विसवण करूं ना सगळें सारकें जालां. आनी वो आपतो मोगाच्यानो हॅप्पी फॅमिली ना संवसारान. यो 40 देर इज नो हॅप्पी फॅमिली इन दीस वर्ल्ड. हॅप्पी फॅमिली साऊदी अरेबियान सुपर मार्केट मात हलवानी कंपनीच्यो चेन सुपर मार्केटी आसात. वी आर टॉकिंग अबाउट होली फॅमिली. भाग्यवंत कुटुंब वो हप्तो आनी मुखल्या दिसांनी भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त करूंक आसा. वो सगळो हप्तो भाग्यवंत कुटुंबा विशयान नियाळ करचो. देर इज नो हॅप्पी फॅमिली. इट इज अ मिथ. देर इज ओनली कॅन बी होली फॅमिली. आमी आज मागचें तशें म्हणटा आसतना परत एक 3 संगती मोटव्यान एकामेकाक एप्रिशिएट करा. देवान तुमकां सांगात फावो केलां एप्रिशिएट करा. एकामेकाक एक्नॉलेज ट्रिपल थियरी म्हणटा आमी एक्नॉलेज देवान तुमकां एक देणें जावन दिलां. आनी तिसरें एकंपनी वन एनादर. कित्याक म्हळ्यार आज सांज जाताना MC तावन धरले कॅटरिंगाचे धरले फोटोग्राफर व्हिडियोग्राफर पुरा वेतले कुटुंबाची तांच्या घरा पाठी वेतली. मागीर मुखार येता आसतना मोगाचें तुमचीं भुरगीं बाळां तांचें शिकाप म्हूण सांगून तीं पयस वेतात. निमाणें उरचें कोणें व्हंकलेन न्हवऱ्यान मात्र. देखून एकामेकाक एकंपनीमेंट तुमी सांगात आसल्यार संवसारान तुमकां कोणायच आलोवंक जायना. देखून एप्रिशिएट वन एनादर एक्नॉलेज वन एनादर
accompany one another. इतलें आमचें मागणें आज सर्वेस्पोर देव तुमकां हें करूंक खूब फावो करून दी. जायत्यो राटावळी आसात एकामेकाक मोगाच्या टॉनी आनी रिशल एकामेकाक इल्लोसो वेळ दिवंक सुखा नाकात. इल्लो वेळ हर एका दिसाक हाता हात धरून आलतारी मुखार थोडो वेळ करसिया पुरो. तुमी कितलें मागतात म्हणलें गरजेचें न्ही, थोडें मागण्याक सकत आसा. सर्वेस्पोर देव आमचे सगळ्यांचें मागणें आयकूं दी. तुमकां एक भाग्यवंत कुटाम भुरग्यां बाळांनी नात्रांनी पोंतुरांनी शिंतुरांनी बरोवलें तुमचें कुटाम जावं दी म्हणून म्हजें मागणें. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या नांगा जमले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात. आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासाचेर रावूंक लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खरी संस्कारान तो तुमकां देण्याने बरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. टोनी रिशाल खरेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. होय हांव आयलां. होय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक एकामेका मनां लेखूंक तुमी तयार आसात. होय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बळां मोगान घेवंक क्रिस्ताच्या ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. होय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक खोड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव टोनी मॅन्युएल तुका रिशल म्हजी पतीन म्हूण घेतां. चुकान तशें दुखान पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिणयेंत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हणून हांव भास दितां. हांव रिशल तुका टोनी म्हजो पती म्हणून घेतां. सुखान तशें दुखान पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दितां. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्यात ही कबलात सर्वेस्पोर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरोवं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मोदयो आनी भांगाराचे नग तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेका दिवंक पेतात. तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन म्हणून जाप दिया. आमेन. रिशल म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. टोनी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दितां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. आनी रिशालान एकामेकाचेर विश्वास दवरून लग्न सभेस स्विकार केलो. लग्नाच्यो आंगवण्यो तांणी केल्यो. तांच्या सगळ्या लग्न जिवितांत कुटुंबा जिवितांत सोमेचे आशिर्वाद तांकां जाय. ताच्या नांवान एकवटलीं 2 कुटुंबांय ती माया मोगाची बिडारां जावंक जाय. आमची प्रार्थना तांचे पासत पयस बसत आमचे पासत भेटोवया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटाचें राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भगवंत बाप साहेबाक बिस्पांक याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक वेचलाय.
तांच्या त्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. टोनी आनी रिशाला मदलो लग्न संबंध तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दोशी जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. टोनी आनी रिशाल स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं आनी गुणेस भुरग्यांचे आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलां. टोनी आनी रिशाल हांचो काजारी जिविताचो संबंध जावन जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तीं सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियों म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. दोन्ही कुटुंबांतल्या मरण पावल्या मलगड्या संध्या पसत एक पोटी एक गडीभर मावणपणी मागया. देवा तूं सासनीक त्रिंदादीक मोगळ आनी एकवटी देव. तूं मोगस आनी सासनीक मोग. आमी तुज्या भुरग्यांनी त्या मोगा एकवटान जिये जवीन तुजी खुशी. तुज्या पुता जेजूक तुवें ह्या संवसारीत धाडलोय आनी तो कुटुंबान जियेलो आनी कुटुंबाची वी पवित्र केली. नवें कुटुंब बांदून हाडूंक लग्नाचो बेस स्विकार केल्ल्या टोणीचेर रिशालाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां सदांच तुज्या मोगांत आनी एकामेकाच्या एकवटान सांबाळ मागता. तूं जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. काणी म्हणजे आयराव बाबा तुझे समोर काणी काढू या आलतारा घे बाबा घे ही काणी घे बाबा कृष्णा वावराची उदारपणाची उड्या वैनाची जिणे देण्याची जेजू बडका सोवे भेटून दिवची बाबा तुवें ओपून दिलोय तुज्या पुता सोडून दिवच्याक सोडवून आख्या मनशा कुळा आमची तुवें केल्या देवीक उपकारा कितें पाटी दी ह्या वेळा संतोषाची गितां गाऊ दिनवासनेची काळजां घेऊ आयल्या बाबा तुजे समोर काणी काढून या आलतारा घे बाबा घे काणी घे बाबा काणी मुगाची काणी त्यागाची कृष्णा वावराची उदारपणाची उंड्या वैनाची जिणे देण्याची जेजू बडका सोवे भेटून दिवची. मोगाळ भावा भयणीनो मुझे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवापाक मंत असलें सावन दिवन प्रार्थुया. हे तुमच्या आदरले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या एकल्या पैसे विचार दवा सरेस्वर मानून येऊ. प्रितीच्या बापा
संतोष बरीत काळजान आमी तुका भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय, तर तूं तसो खरो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली माई पासान सांबाळ. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची कळसां उबारुया. सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सवतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. व काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमा जेजू सवे मनशाक वांटो दिवंक येवजिलय तुवें, आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणांनी जिवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय बाळच्याक सर्वय काळी. उतरां वर्ते योजने तुज्या मोगाचे, त्यास तुज्या उत्तम देण्याचे दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळपणां तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं येवजणेस आमकां उगडास येता, आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. दिमी घालची. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत. आपलेच कुशीन कस्त मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी मुळे वो तुमी समेस्त घेया आनी खाया. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेया आनी हांतलें पियेया. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतेले. हे म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवन पोन आमी परगटता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापाक
जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, लुईस आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखाबळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगती भगेवन झुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूतां आनी सर्व खाडी तुका मानवल्यात सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं